नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मेघालय, त्रिपुरा आनी मणिपूरच्या जनतेक तांचे राज्य स्थापना दिसाच्यो शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां की ह्या राज्यांक समृद्ध सांस्कृतीक दायज, चैतन्यशील परंपरा आनी असाधारण नैसर्गिक सौंदर्याचें वरदान लाभलां. राधाकृष्णन हांणी आशा व्यक्त केली की ही चैतन्यशील राज्यां समावेशक वाड, सांस्कृतीक समृद्धता आनी शाश्वत विकासा वरवीं देशाच्या प्रगतीत योगदान दीत रावतलीं. येवपी काळात राज्यांची लक्षणीय भरभराट जावची अशी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रार्थना केल्या. सामायिक आव्हानांचेर विशेषतः दहशतवादा आड लढपाक राष्ट्रांनी सहकार्य करप आतां आदी परस अदीक आवश्यक आसा अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज नवी दिल्लींत तांचे स्पॅनिश समपदस्थ ओज मॅन्युएल आल्वारेस बुएनो कडेन जाल्ल्या चर्चेच्या उक्तावण सत्रांत उलयतना म्हळें. तांणी सांगलें की भारत आनी स्पेन दोगूय दहशतवादाचे बळी आसात. जागतीक वेवस्थेत खोलायेन बदल जाता आनी जगान दहशतवादा आड शुन्य सहिष्णुता दृश्टिकोन स्विकारपाक जाय हाचेरूय तांणी भर दिलो. भारत फुडल्या म्हयन्यांत नवी दिल्लींत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार एआय इम्पॅक्ट समीट 2026 आयोजन करतलो अशें सांगून तांणी अधोरेखीत केलें की भारताचो एआय कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन मानव केंद्रीत, समावेशक आनी जबाबदार आनी नैतीक मुल्यांचेर केंद्रीत आसा, जो युरोपाच्या दृश्टिकोना कडेन लागींच्यान जुळटा अशें ते उलयले. Among India's important trade partners in the EU, and our bilateral trade in goods has crossed $8 billion in recent years. Spanish companies have a significant presence in India, particularly in infrastructure, renewable energy, urban mobility, engineering, water management, and smart cities. Indian companies are also active in Spain. We see considerable potential to further deepen this business cooperation. भारत आनी स्पेनान 2026 हे वर्स संस्कृती, पर्यटन आनी एआयचे दोट्टी वर्ष म्हणून घोशीत केलां अशें म्हणून तांणी विश्वास व्यक्त केलो की हे दोट्टी वर्स दोनूय देशां मदीं अदीक संस्थात्मक आनी उद्देग फुडारपणा खाल सहकार्याक प्रोत्साहन दितलें. परराष्ट्र मंत्र्यान म्हळें की भारत आनी स्पेन ह्या वर्सा राजनैतीक संबंदांची 70 वर्सां पुराय करतात आनी दोनूय देशां मदले संबंद हे लोकशाही मुल्यांचेर आनी बहुपक्षीयतेचेर आनी नियमांचेर आधारीत वेवस्थेचेर आधारीत आसात. India and Spain enjoy warm and friendly relations rooted in shared democratic values and respect for multilateralism and a rule-based order. Our political engagement has grown steadily, marked by regular high-level exchanges. India and Spain will celebrate in 2026, this year, the 70th anniversary of the establishment of our diplomatic relations, as well as the dual year of culture, tourism, and artificial intelligence. बूथ लेव्हल अधिकारी हे देशांतल्या वेंचणूक लोकशायेचो मुळावो आधारस्तंभ आसात अशें मुख्य वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी म्हळां. आज नवी दिल्लींत इंडिया इंटरनॅशनल कॉन्फरन्स ऑन डेमोक्रेसी अँड इलेक्शन मॅनेजमेंट म्हळ्यार IICDEM 2026 ते उलयताले. भारत लोकशायेची जननी आसा आनी प्रत्येक पात्र मतदाराचो समावेश आसलेली शुद्ध मतदार वळेरी राखप लोकशायेच्या बळकटीकरणा खातीर आवश्यक आसा अशें तांणी सांगलें. Indian elections become one of the largest exercise on planet year after year in terms of logistics, numbers and transparency. The last year Lok Sabha elections, more than 1 billion voters, more than 640 million exercised their franchising, more than 1 million polling stations and roughly 1.8 to 2 crore people involved in this exercise. भारत आनी युरोपियन युनियन म्हळ्यार EU मुक्त व्यापार कबलात FTAचेर सय करपाच्या हुमऱ्यार आसात, जाका सगळ्या कबलातीची जननी म्हणून वर्णन करतात अशें युरोपियन कमिशनची अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लियन हांणी म्हळां. दावोसांतल्या जागतीक आर्थीक मंचांत भाशणांत तांणी सांगलें की दावोसा उपरांत फुडल्या सप्तकाच्या शेवटाक ती भारताक भेट दितली. भारतीय वंशाची नासाची अंतराळवीर सुनीता विल्यम्स हांणी 27व्या वर्साच्या उल्लेखनीय सेवे उपरांत अंतराळ संस्थेंतल्यान निवृत्ती घेतल्या. फाटल्या म्हयन्याच्या 27 तारखेपासून लागू निवृत्तीची घोशणा नासान आयज सकाळीं केल्या. प्रयागराज लागींच्या एअरफोर्स स्टेशन बामरोली हांगा नियमीत उड्डाण घेता आसतना वायुसेनेचें एक मायक्रोलायट विमान एका निर्जन भागात सुरक्षीतपणान देंवयलें. ही घडणूक केपी कॉलेजीच्या फाटीं आशिल्ल्या तळ्यांत घडली. तळ्यांतल्या उदकाक लागून आनी अपघाता आदीं दोनूय वैमानीक भायर सरून तांच्या उगड्या पॅराशुटा सयत तळ्यांत देंविल्ल्यान विमानाक उजो लागलो ना. नागरिकांच्या जिविताचें वा मालमत्तेचें कसलेंच लुकसाण जावंक ना आनी विमानाचे दोनूय वैमानीक सुरक्षीत आसात. दादल्याच्या क्रिकेटांत भारत आनी न्यूझीलंडा मदीं 5 सामन्यांची T20 आंतरराष्ट्रीय मालिका आयजसावन सुरू जाता. मालिकेचो पयलो खेळ आज नागपुरांत सांजे 7 वरांचेर जातलो. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगीत बाल्टिस्तान आनी मुझफ्फराबाद हांगा गडगड आनी गारांच्या वादळाचो अदमास दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.